आयज हांव हांगासर उबो आसा पार्शा गांव आसा ते भुरगे खेळटात पार्शा काजा कडेन म्हणटात ते भुरगे फुटबॉल खेळटात क्रिकेट खेळटात थंय उबो आसा. एक्चुली हांवें म्हाजी गाडी हांगासरल्यान मचून काडपाची ठरयली आनी हांव हांगासरल्यान तुमी रोड म्हाज्या फाटल्यान पळयता आसतलो तो रोड हांगासरल्यान आमच्या पार्शा हॉस्पिटला कडेन वयता, कोरगांव वयता, हरमला वयता, केरये वयता, इवन पेडण्यां सुद्दां वयता आनी मांद्रे सुद्दां वयता. सो हो व्हिडिओ काडपाचो मुख्य उद्देश म्हणजे तुमी हांगासर पयला आसतलें म्हाज्या फाटल्यान हांगासर फुडें फूल काळोख आसा, लायटीचो एक खांबो ना, इवन लायटीचो एक दिवो ना. सो प्रश्नचिन्न निर्माण जाता की वीज खातें करता कितें, वीज खात्याचे कर्मचारी हे करता कितें आनी लोकप्रतिनिधी करता कितें. इतलीं वर्सां जालीं आसतलीं की हांगासर लायट कित्याक ना, लायटीचे खांबे कित्याक ना हांगासर. आतां हांवें सांगल्या उपरांत तुमी हांगासर पोल घालता लायटीचे ती गजाल सेपरेट, पूण हांगासर इतलीं वर्सां लायट कित्याक ना हो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. सेकंड थिंग म्हणल्यार हांगा तुमी 500 किलोमिटर गेले फुडें एकूच फूल काळोख आसा. फाल्यां सकाळीं हांगासर जर भुरगो आमचो सिनियर सिटीजन जालो, महिला आसत, ती सांजे कामाक वयता आसतली, ओके. फाल्यां सकाळीं जर एक्सिडंट जालो जाल्यार जबाबदार कोण. आतां पावसाचे दीस, पावसाच्या दिसांनी पावसाची सरी येतात, हेल्मेटर बसतात, फूल हांगा दिश्टी पडना कितें फुडलें, तर हांगासर जबाबदार कोण. सेकंड थिंग म्हणल्यार हांगासर जर कोणाक बरें वायट ना, फुडें हांगासर पार्शा हॉस्पिटल आसा, कोणाक बरें वायट ना, जर एम्बुलंस जर वयता आसतली, हांगासर लायटीचे पोल नासल्या कारणान तिका आपल्या एम्बुलंसाचे गाडयेचे दिवे आसात तेका डिपेंड रावचें पडलें. परत हांगासर फूल काळोख आसल्या कारणान हांगासर गुन्हेगारी प्रवृत्तीक हांगासर चालना दिता. फाल्यां सकाळीं हांगासर कोणाक तरी घड्डल्लो आनी कितें बरें वायट जालें जाल्यार हेका जबाबदार कोण, हेचेरूय प्रश्न निर्माण जाता. फाल्यां हांगासर जर भुरगो वयता आसतलो जाल्यार आमचे जे हांगासरल्यान जे गांवकरी आसात, जे फुडें इंडस्ट्री आसा तुयन थंयसरल्यान लोक जर आपली शिफ्ट सोंपोवन जर घरा वयता आसतले आनी ह्या जो भाग आसा थंय फूल जंगल आसा आनी हांगासर जर रानटी जनावर येयलें, फाल्यां कितें अपघात जालो जाल्यार हेका जबाबदार कोण. सद्या हांगासर रानटी आमचे वाग आनी गवरडे भोंवतात हांगासर आनी इन्सिडंट जालो हेका जबाबदार कोण. सो हेचें उत्तर दिवपाक जाय. तुमी करता कितें हांगासर अंडरग्रावंड केबलींग केलां तें खबर ना. म्हणल्यार आमी सगळे हांगासर इतले टॅक्स फारीक करता आनी हांगासर आमकां जर सर्वीस मेळना जाल्यार फायदो कितें आमी आमचो टॅक्स पयसो दिवन गव्हर्मेंटाक. आमचे भुरगे हांगासर 21st सेंच्युरीचे आमी फुडें गेले आनी भुरगे हांगासर आमचे न्यू गॅजेट करता, नवीन नवीन प्रयोग करता आनी तेंचे हांगासर काळोखान रावपाचें. ही लज सरकाराक. इतले हांगासर वर्सां जालीं हांगासर लायट ना. म्हणल्यार तुमी करता कितें हांगासर. फाल्यां सकाळीं जर हांगासरल्यान खंयचो तरी एक सिनियर सिटीजन वयतलो, महिला वयतले, तांकां काळोखान वचपाचें हांगासरल्यान. सो हेचेर व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. कित्याक तर हांगासर सगळे लोक जे आसात, ग्रामपंचायत बॉडी ही करता कितें हांगासर. इतलीं वर्सां जालीं हांगासर लायटीचे पोल, लायटीचे खांबे कित्याक ना, लायट कित्याक ना. सो व्हडलो प्रश्न निर्माण जाता. सो सगळ्या जनतेन हेचेर विचार करपाक जाय आनी अशें खंयसरूच जावंक जायना. कित्याक आमी आतां खंय पावले, आमी अशें दिसता की आमी आदल्या काळान जगता हे लायटी ना अशें काळोखान. सो हेचेर सगळ्यांनी विचार करपाक जाय. थँक्यू.